Sordongra parasvarta Sarves parace monir Saglia parasons varde बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं. तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी तेसां आसा ती देवान शात्ती पावयलेली आसा, पूण तरी पूण तुमी पोत्तून पोत्तून मागून देव तुमकां खोलायन जें मागता तितलें दिता. तर आमी ताका आर्गां दिवया आनी ह्या वेळार ह्या मिसाचें जें खेरीतें तेसां आसा तें मनांतूय धरून देवाचें बोगसणें पयले सुवातेर आमी मागया. देव इतलो मोगाळ, ताका आमी कितें वायट केलें ताची सोशील पयस केली तर पयले वाचपान पळयतले आमी, तरी पूण तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. कित्याक जेन्ना आमी ताका काळजांतान उलो मारता तेन्ना तो आमकां सोडिना, आमच्या दुस्मानांक पयस कोत्ता आनी आमकां आपल्या गोपान वेंगयता. तर ह्या वेळार आमचे हात जोडून सगळीं आमची पातकां आसा तितलीं मनांत हाडया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमचे बापा, जेजूचें राज सगळ्या संवसारांत विस्तारूंक आनी समेस्त मनशांक ताचे सोडवणेंत वांटो दिवंक तुवें तुजें विचित्र पूर्व जतनायेन मांडून हाडलाय. संवसाराच्या समेस्त मनशांक तुजो अप्रुमीत मोग कळीत करूंक आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी तो दाखोवंक आख्खी तुजी पवित्र सभा तुजे सोडवणेचें बोलिश्ट हात्यार जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सेनाकेरीबान आझिरेच्या राजान हेजिकियाक आनीक एक पावट निरोपी धाडले, अशें म्हणून जुदाच्या राजाक हेजिकियाक अशें सांगात, तुजो देव जेरुसालेम आझिरेच्या राजाच्या हातांत पडचें ना म्हूण ताका सांगता आनी ताचेर तूं पातयेताय. ह्या देवाक तुका फटोवंक दिवंक ना. सगळ्या देसांक आझिरेच्या राजान कितें केलां तें तूं जाणय. तांचो कसो विद्वास केलो तें तुवें आयकलाय. तूं एकलोच सुट्टलोय म्हूण रावताय. हेजिकियान निरोप्यांच्या हातांतली चीट घेतली आनी ती वाचली. उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो आनी सर्वेस्परा मुखार ताणें ती चीट उक्ती करून दवरली. हेजिकियान सर्वेस्परा मुखार हें मागणें केलें, दोलबाराच्या सर्वेस्परा केरुबींच्या शिवासनार बसलोल्या इस्रायलाच्या देवा, संवसारांतल्या सगळ्या राजांचो तूं एकलोच देव. तुवेंच स्वर्ग आनी प्रितूम रचल्याय. सर्वेस्परा, कान दिवन म्हजें आयक. सर्वेस्परा, तुजे दोळे उगड आनी पळय. सेनाकेरीबांचीं उतरां आयक. जिव्या देवाक अपमान करूंक ही चीट ताणें धाडल्या. सर्वेस्परा, सगळ्या राष्ट्रांचो आझिरियाच्या राजांनी भस्म केलो तें खरें. तांच्या देवांक तांणी उजो लायलो, कित्याक हे देव न्हय पूण मनशांच्या हाताचो वावर. लांकूड आनी फातर आनी देखून
तांणी तांचो भस्म केलो. पूण आतां सर्वेस्परा आमच्या देवा तांच्या हातांतली आमकां निवार आनी तूं एकलोच देव म्हूण प्रितुमेवेल्या सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. तेन्ना इजायसान आमोसाच्या पुतान हेजिकेयाक सांगूंक धाडलें. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, सेनाकेरीब आजियेच्या राजा विशीं तुवें मागणें केलां तें हांवें आयकलां. ताचेर आड सर्वेस्पोर उलयता तें उतर हें. सियोनाची आंकवार धूव तुजी बेपरवा आनी मोस्कोऱ्यो करता. जेरुजाल्याची धूव तुजे फाटल्यान तोकली हालयता. जेरुजाल्यांतलो एक उरलोलो जोमो भायर सरतलो. सियोन दोंगरार रावतल्या वाटावलोल्यांचो जोमो. दोरबाराचो सर्वेस्पोर आपले व्हड प्रिमाक्षेन हें सगळें करतलो. देखून आजिरेच्या राजा विशीं सर्वेस्पोर अशें सांगता, तो ह्या शारांत प्रवेश करचो ना. ताचेर तो एक पूण बाण सोडचो ना. ढाल घेवन तो विरोध करचो ना. ताचे भोंवती आडो घालचो ना. आयला तेच वाटेन तो परततलो. ह्या शारांत तो प्रवेश करचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. म्हजेच पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांवें हें शार राखतलो आनी सांबाळटलो. तेच राती सर्वेस्पराचो दूत भायर सरलो आनी आजिरेच्या मैदानार 1,85,000 मनशांक ताणें मारून उडयले. सेनाकेरीब आजिरेचो राजा पळून घारा गेलो आनी निनिवेंत रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सोबाब, देव आपलें शार सदां काळ राखता. सगळीं म्हणुया, देव आपलें शार सदां काळ राखता. सर्वेस्पोर कितलो वरतो, आमच्या देवाच्या शारांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तोकशी वयर काडून दाखयता आखे प्रितुमेचो आनंद. सोबाब, देव आपलें शार सदां काळ राखता. सियोन पर्वत ओतिरीचो खरो दोंगर, वर्त्या राजाचें शार. हांगा ताच्या निवासान कोट्टा मोदें आपुणूच ताचो गोठ किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. सोबाब, देव आपलें शार सदां काळ राखता. तुज्या मंदिरांत देवा तुजो मोग आमी नियाळटाव. सगळ्या मनशां मोदें केदें व्हरतें नांव तुजें. तशेंच पृथ्वेच्या शिमांक पावल्या किर्ती तुजी, नांव रूप तुजें. सोबाब, देव आपलें शार सदां काळ राखता. उद्गार. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पवित्र वस्तू काडून सुण्यांक घालूं नाकात आनी तुमचीं मोतयां दुकरांच्या फुड्यांत उडय नाकात. कित्याक ती घडयेक ती पांयां तोळा मोस्तीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमच्या कुडेच्या कुडके करीत. म्हणटोच येरांनी तुमकां केलोलें जाय तशेंच तुमी तांकां करात. सुमूर्त आनी प्रवादी म्हणगे हेंच. ओशीर दारवंट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक गोरटाणाक पावयता तो दारवंटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ
आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ जिविताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हूण ओशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कोठीन आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, एकलो बरो गिरेस्त मनीस आसलेलो, पूण तो गिरेस्त खूब श्रम घेवन गिरेस्त जाल्लो. देवाक तो सदांच भोसतालो आनी देवान ताका खूब मदत केल्ली आनी सगळें ताचें वाडत वेतालें. व्हडलीं शेतां भाटां आसलेलीं, व्हडल्यो फॅक्टरी आसलेल्यो आनी तो सगळें देवा सवें कोत्तालो. ताचो एकलोच पूत आसलेलो, मातसो फुरफुरो. म्हणटच तो वाडत वाडत गेलो आनी शेकी बापाय तो म्हणूंक लागलो, आतां थोडेच वर्सां आसात म्हाका आनी म्हाकाय तितलें बरें दिसना, तर हांव ताका ही देख दिवंक ताका आपयतलो. आनी ताणें ताका आपयलो आनी ताणें सांगलें, बाबा हें पुस्तक हांव तुका दितां, पवित्र पुस्तक. ताणें तें बरें नेटयल्लें ताका दिलें, ताका चेन आसलेली बंद करपाक आनी उकडपाक. आनी ताणें ताका सांगलें, हें पुस्तक सदांच वाच आनी तें तुका धीर आनी आदार दितलें. आनी जशे भाशेन हांवें हें सगळें देवाक लागून म्हज्या ताब्यांत देवान केलेलें आसा, तेच भाशेन देव तुका आनिकूय खूब दितलो. चेड्यान कितें केलें जाणाय, तो पुस्तक घेतलो आनी असोच वयर मारलो आनी थिंचोर पडलो, तो थिंचोर दवरलो ताणें आपल्याच घरान. आनी आपले एक मोटर घेतलें ताणें आनी पयशे घेतले, धूड घेतले आनी पयस गेलो. गेल्या उपरांत म्हूण हितून ताचे पयशे सोंपत आयले. पूण थिंचोर त्या गांवांत एक अस्तोरी आसलेली, ती लोकांक फुडार सांगताली. ती एक देखणार कशी आसलेली. म्हणटच तो तिचेशी गेलो आनी तिणें ताका सांगलें, तुज्या बापायन तुका एक पवित्र पुस्तक दिल्लें. तो म्हणूंक लागलो, वय दिल्लें, तातूंत ताणें तुका सगळें बरोवन दवरलेलें आसा, तुजो फुडार तातूंत आसा. आनी तो मागीर परतल्या उपरांत ताचो पांय मेल्लो आनी तो तें पुस्तक काडल्या उपरांत उकडल्या उपरांत तातूंत एक चीट आसलेली. सगळें कशे भाशेन चलोवंक जाय, कोण कोण ताका मदत करतलो, कशे भाशेन फुडें व्हरूंक जाय, तें सगळें तातूंत बरोवन दवरलेलें. तें वाचल्या उपरांत तो घसघशीत रडोंक लागलो. कित्याक बापायन ताका एक मार्ग दाखयल्लो, पूण ताणें तो पत्करलो ना. पूण मागीर शिंतीदान आयल्या उपरांत ताणें तो मार्ग पत्करूंक सुरू केलें. पूण पळयात कशें जालें पळय तें. ताका लागून खूब फाटीं आमचो पाय माय सगळें आमकां सांगिना, थोडेंच सांगता, कित्याक आमकां तें समजना. आयच्या वाचपान आमकां तेंच सांगलां, कळीत केलेलें आसा. मोतयां बाकीचें सगळें आतांच दिवंक फावना, केन्नाय तें समजना आनी मागीर तें सगळेंच वायट करतात. त्याच प्रमाणें दुसऱ्यांक जशे भाशेन आमी करूंक जाय, तेच भाशेन आमी तांकां केलेलें जाय, हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हो अशीर दारवंटो आनी चडसो लोक घेनात तो. आनी हाका लागून आमी पळयता कितलें देवान इस्रायलितां पासत केलेलें, पूण ती बेजार जालीं आनी हेच भाशेन फुरफुरी कशी सगळें सोडून दुसऱ्या देवाची ती पुजा करूंक लागलीं आनी तांकां भोसूंक लागले. हे भाशेन तांचेंच सगळें विस्कटलें आनी दुसरे येवन मागीर तांकां गुलामपणांत म्हणून व्हेले. पूण सगळ्यांक व्हरूंक ना. जेरुसलेम शार बरें उरलें आनी थंयसर आमी पळयता कशे भाशेन जेक्याक देवान राखलो आनी सांबाळलो.
दुसरे कितले गोठ जावं पूण ते देवाचेर आड येवंक जायना तांच्यान. म्हणटून देवाची पदवी आसा, देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, तुमी अशेच भाशेन देवाची पदवी तुमच्या जिवितान अणभवलेली आसा. तर आमी ताका स्वताच आजीर जावया. आनी आजीर जाता केन्ना आमी बेजार जाता, वाज येता, आळशेपण आमचे मदें येता. ना, दर दिसाच आमी जियोया. एकूच दीस, फाल्यांचे आमी नको, आयच्याच दिसा आमी जियोया आनी प्रत्येक सुस्कारान ताची सोबे आमी रावया. आनी हे भाशेन तर आमी करीत ताची कृपा आमचे सोबे वाडटली आनी तो आमकां आपले कृपेन धरून सगळें बरेंपण करूंक घोटाय दितलो. सगळीं आतां आमी आमच्या हात अशें वटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता ताका आमच्या सगळें भितर आहा तितलें ओपून दिवया, सुस्कार भायर सोडटना. आनी हे परी ताचें सोबें आमी दवरलें म्हणटच तो आमकां सगळें बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो. वायट आहा तें काडून ताचें बरेंपण आमचें सोबें भरून काडटलो. आनी हे परी आमी ताचे सारकीं अदीक आनी अदीक जावंक लागतलें हांव. ताचें बरेंपण मागीर आमच्या उतरांनी कोन्यांनी दुसऱ्यांक पावतलें आनी तीं देवा सरशीं येवंक लागतलीं. आनी हे परी ताचें राज, ताची इगोर्ज अदीक आनी अदीक वाडोवंक लागतली. सगळीं आमचीं तेसां मनांत धरून ह्या संवसाराक पासत आमी मागया. आनी चड करून आतां गोंयांतूय ह्यो कोरोना व्हायरसाच्यो केसी वाडत आसा. तर आमी देवा कडेन मागया आमकां वाचय सर्वेस्परा म्हणून. सर्वपदवेदार आनी काकूळसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत जाल्ली सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Padre nadani kashi ya belar, unia sora bora bora tara, galuyam che kosht tu kanivar, famil soire muni soglo sansar, galuyam che kosht tu kanivar, famil soire muni soglo sansar, galuyam che dukace tebe, dobruyam che kalzace amre, unia soria bori, ami sogle, dunia galeri, betini tushe dole. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव कोणवाळे बापा, तुजे पोरजेचीं दानां दोयेन स्विकार कर. तुज्या भावार्थ्यांक एक विचून काडलेली कुळी यादनिकी राजकूळ तुजी खाशा पोरजा आनी तुजो आपणायलेलो लोक जावच्याक तुवें आपयलें. ह्या तुज्या आपोवण्यांक दिसान दीस अदीक उदारपणान जबाब दिवंक ह्या पवित्र गुटांचो आमकां आदार मेळूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाळताचो गोट पोरगोटुया सोम्याचे तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत म्हाका मोळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दौर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पददार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजून जे आमकां मागणें दिलेलें आसा तें आमी सदांच भक्तीपणी म्हणीत आसा ताचो फळ आमकांच न्हय पूण सगल्या संवसारांतल्या लोकांक मेळटलो पयले सुवातेर सगल्या क्रिस्तांवांक पूण क्रिस्तांवां उदेशी यारांकूय तर आमी सगळीं जाणां जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशेन उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौरून दुतांक पळय आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी स्विकारूंक ओत्मीकपणी हें मागणें आतां म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनीक जशें उदक, उज्या दिव्याक मेलविसलेचे, योत्राक चलोवंक पलुबेचे, तुजे बगर मागना जिवीत, नाबो जेजू आनी पदवी. तुजे बगर मागना जिवीत, नाबो जेजू आनी पदवी. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. बापा, तुज्या संस्कारां वरवीं पवित्र सोबेक तूं सदांच पोसताय आनी तिका गोठाय दिताय. आमी घेतलेल्या सर्गीच्या पोसणा वरवीं तुजे आज्ञे पोरमणें प्रिती मोगांत जिवन
मनशा कुटुंबांत फूग दितोल्या खोमेरा वरवीं बोरसोन सोडवणेचे आत्यार जावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, सदांच तुमी ह्या मिसान वांटो घेवन अदीक आनी अदीक जेजू सारकीं जावंक आतां पावल्यांत. कित्याक तुमच्या दिसा दिसपोटे तुमच्या संबंदांनी जे आमी हांगसर मिसांत अणभवता शिकता तें तुमी वेव्हारांत घातलेलें आसा. तर ह्या कारणाक लागून देवाक आमी दिनवास या. कित्याक ताणें ही आमकां कृपा भाग्योन फ्रांसिसाच्या मागण्यांतल्यान आनी विनंतींतल्यान दिलेली आसा म्हणून. पूण सदांच आमकां ताचो आशिर्वाद जाय. तर आमी सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या आशिर्वादांत बरोंक आतां आमी सगळीं हात जोडून तो आशिर्वाद घेवंक तयार जाता. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां घरांत रावंक पाठयता. देवाचे व्हड उपकार. तुमचे संगती आवासान बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोळ्यान सोगतीन देसान सोगल्यांक म्हजे गवाय जाया. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francisco